नेरूळ गांवान साखळेश्वर देवाच्या समोर आयज लोक पंगड एकठांय जाल्लो आसा आनी तेंचेर उपक्रम जाता की शिर्डी कोपरगांव तशेंच अक्कलकोट स्वामीच्या फुडल्यान गोंयची जी पारंपारीक घुमट आरती आसा ती सादर करची म्हणून त्या लोकां कडल्यान सादर करची। आमी खूब फावटी आयकता की पायी पायी लोक गोंयच्यान शिर्डी पंढरपूर जावं फाटल्या दिसांनी हांगा सुद्दां गेले, वैष्णोदेवी सुद्दां गेले, पूण हो एक वेगळोसो उपक्रम आसा जी आमची लोककला तेंच्या फुडल्यान सादर करता। जेन्ना आमी महाराष्ट्रान वयता तेन्ना महाराष्ट्राची स्पेशली म्हाका जी आवडलेली तेंची लोककला म्हणजे ताळ घेवन नाचता आनी जंप करून नाचता, घुडके घालून जंप करून आतां एक फिटनस तेंचे पळोवपाक मेळटा। आमचे कडेन म्हणजे आमकां एक प्रश्न पडटा की इतलो वेळ जंप मारीत कशें नाचता काय म्हणून। तशेंच जेन्ना आमचें भजन जावं आमची घुमट आरती तेंच्या फुडल्यान सादर करची, म्हाका दिसता हेच्या फुडें परत अक्कलकोट म्हाका दिसता फर्स्ट टायम घुमट आरती सादर जाता। म्हाका दिसता की जेन्ना सादर जातल्यो तेन्ना एवरी इयर तांकां म्हाका दिसता रिक्वेस्ट येतलो की ह्यो आरती सादर करच्यो म्हणून। हांव आमच्या घरान केन्ना कितें फंक्शन आसा दोतोराक हांव तुमकां आपयतात आनी ते आरती तेंची सादर करपाक येतात, खुबशे लोक येतात, सगळ्यांक ती आवडटा। आनी कॉम्पिटिशनाक वचपाचो ग्रूप आसा, पदां मेळिल्लो ग्रूप आसा, एवॉर्ड जावं प्रायजीस मेळिल्लो ग्रूप आसा, तेन्ना कांयच दुबाव ना की परफॉर्मन्स बरें जातलें। हांव तांकां ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी जो प्रवास आसा देवा कडेन मागता की तांकां सुखरूप जशें हांगासरल्यान धाडटा तशें सुखरूप करचें, तुजे बाये कडेन हाडून ती सेवा करपाक तांकां इतले शक्ती आनी बुद्धी आनी बळ दिवचें म्हणून देव बरें।